राज्यातल्या विविध प्रश्नांचेर पयलींच दबावाखाला आशिल्ल्या भाजपान ही बायलांचे आरक्षण दुरुस्ती अशें सांगून सगळे तरेचे वादांतल्यान भायर सरला। आता या विशयाचेर काँग्रेसीचे कितें म्हणणे आसा ते ऐकात। ही घटना दुरुस्ती आशिल्ली जाका लागून 2-3 बहुमत जाय आशिल्ले म्हूण सत्ताधारी एनडीए संसदेंत हारलो। काँग्रेसीन कितें म्हटलां ते ऐकात। गेल्ली 12 वर्सां आमी देशांत फक्त जुमले पळयले। नरेंद्र मोदीन पावराक येवपाक जी आश्वासनां, जी फटिंगाची आश्वासनां ताणें देशाच्या जनतेक दिली ती एक एक करून उघड जाता। ताणें सांगले अच्छे दिन येतले, ताणें सांगले तुमच्या खात्यान 15 लाख येतले, ताणें सांगले वर्साक 2 कोटी रोजगार दितलो। पूण आज जेन्ना ऑलमोस्ट 12 वर्सां जाली आणि ताची कसलीच येवजण आज जेन्ना सक्सेसफुल जायना तेन्ना लोकांक दिशाभूल करप, लोकांक मिसगायड करप आणि इलेक्शन स्टंट म्हणून तांणी आनी एक प्रयत्न केलो देशाच्या महिलांक दिशाभूल करपाचो। आमी पळयले की पार्लमेंटान एक स्पेशल सेशन आपयले आणि सांगले की वुमन रिजर्वेशन बिल हे आमी हाडटात आणि ताजेर हे सेशन जाले इन द मिड्स ऑफ 2 states गोइंग फॉर इलेक्शन। आता मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट ह्या देशाच्या प्रधानमंत्र्याक लागता काय ना हो एक व्हडलो प्रश्न पडटा। वेस्ट बेंगॉल आणि तमिळनाडूचे अजूनही इलेक्शनां जावना, त्या राज्यात मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट थंय चालू आसा, पूण ह्या देशाचो प्रधानमंत्री इतल्या लोअर लेवलाचेर पावला की ताणें पार्लमेंट सेशन जातकीच एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली रातचे 8:30 वरांचेर। देशाचो प्रधानमंत्री म्हणटा तो जेन्ना देशाक संबोधित करता तेन्ना मॅटर ऑफ नेशन्स इम्पॉर्टंट जर आसत जाल्यार प्रधानमंत्र्यान एड्रेस करचें आसता। पूण आमी पळयले की 59 मिनटाच्या भाशणान ताणें जवळपास 50 फावटी तो काँग्रेसीचें नांव घेता। हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की ती प्रेस कॉन्फरन्स वॉज ऑन काँग्रेस पार्टी। हे बिल हाडले तेन्ना एक नॉर्मली तूं जाणा ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कित्याक 2/3 मेजॉरिटी आसपाक जाय हावजान पास करपाक। 2/3 मेजॉरिटी ना जाल्यार बिल पास जायना। आनी कॅप्टनान सांगला एज अ मेंबर ऑफ पार्लिमेंट सेशन काबार जाली आनी ते गेल्ले आनी सडनली तांकां परत आपलो। Normally, असले important bill asat tenna, there is something known as floor management, which even the ruling party will do to see the support which they can get. एका floor management काय नशी, suddenly next session आपयले, थोडे दिसान काबार, इस session काबार जाते, budget session काबार जाते, रोकडे आती आपयले. कित्याक आपयली? पयले चिंतो. Election schedule announce जालो. Election process is underway. Election code is underway. एंका म्हाका दिसता कळ्ळें म्हूण भितरल्यान बायलो तेच्या अगेन्स्ट आसात म्हणून। आता बायलो कितको फुलोवपाक आनी सांगपाक तुमकां नारी शक्ती म्हणटा तुमकां पावर दितात म्हूण सांगपाक तांकां रिजर्वेशन दितात। आनी रिजर्वेशनाच्या नांवान हे डिलिमिटेशन आणि इन्क्रीज इन नंबर ऑफ सीट्स करूं सोदताले। ओ बिल कॅप्टनान सांगले ते प्रमाणे इवन पब्लिश जालो गॅझेटाचो 28 सप्टेंबर 2023 आणि ओ ऑफिशियल गॅझेट ऑफ गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया इज कॉल्ड द गॅझेट ऑफ इंडिया। ते दाखयता that the following act of parliament received the assent of the president of India on 28 September 2023 आणि पब्लिश जाला 28 सप्टेंबर 2023 आणि तेन्ना 33% रिजर्वेशन बायलांक दिल्ले म्हणले 2023 सावन हो कायदो पार्लिमेंटान पास केलो तेन्ना प्रधानमंत्रीन स्टेटमेंट केल्लो दूरदर्शनाचे जे आहा वेबसायटीचे आहा एंड सो थँक यू बोलला सगळ्यांक and he said that a positive discussion took place. Prime Minister took place over the women resolution. A total of 132 members of both houses of parliament took part in the discussion. He thanked all the members for their support. Congress Pakshan also support kello. This special session
was not for women's reservation. So they passed Sunday. It was only for delimitation because 2029 indications are they are getting wiped off. BJP, they have failed. Inflation, law and order. शेतकामतीचे म्हणले ताणी डबल इन्कम करतले काबार काय ना. जवानांक म्हणले रिस्पेक्ट दितले काय ना. सिंदूर ऑपरेशन पळय सगळे भायर येता. वेन यू कुड हॅव फिनिश्ड पाकिस्तान तुम्ही विड्रॉ करता कित्याक एफस्टीन फायनल नाव आसा म्हणून. विदा कोण डिक्टेट करता प्रधानमंत्री कोणाच्या प्रेशरार आसा तो. If you are so much worried about or if you are so much about the well-being of women, जाल्यार मणिपुराच्या बायलांक तुम्ही काय उलवला प्रधानमंत्री जाबूत काढत ना. उन्नाव जेन्ना रेप जाली कांयच उलवना. हाथरस कांयच उलवना. जेन्ना दिल्ली ऑलिंपिक विमेन रेसलर्स प्रोटेस्टाचेर आशिल्ली तो ब्रिज मोहन काय कोंडो वॉज इन्वॉल्ड इन मॉलेस्टेशन रेप तेन्ना तुम्ही वचना युअर सेंड पुलीस आनी तांकां लिफ्ट केल्ली थंयसरली तेन्ना तुमकां दिसूंक ना बायलाचे वेल बिईंग. हे सगळे दिशाभूल म्हणटा पळय ते करपाक केल्ले डिलिमिटेशन. गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. भारतीय तटरक्षक दळान गोंयच्या दर्यादेगेर नेटान मेडवैक कारवाय करून दर्यान सुमार 230 नॉटिकल मैल अंतराचेर आशिल्ल्या नुस्तेमारी बोटींतल्यान गंभीर दुयेंत आशिल्ल्या खलाशांची सुटका केली. ह्या दुयेंतींक ICG जहाज अचुकाचेर हाडून सुरवातीक उपचार दिले आनी उपरांत फुडले उपचारा खातीर GMCन व्हेला. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक. कळंगुटे परबावाड्यार झाड कोसळिल्ल्यान पार्क केल्ल्या 4 वाहनांचे व्हड लुकसाण जालां. पिळण उजो पालोवपी दळाच्या कर्मचाऱ्यांनी लुकसाण जाल्ल्या वाहना वयल्यान पडिल्लें झाड काडून नितळ करपाचें काम केलें. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक. काणकोणा महामार्गाचेर कार चलोवप्याचें नियंत्रण गेल्ल्यान सेल्फ एक्सिडंट जालो. ह्या अपघातांत 3 जाण गंभीर जखमी जाल्यात. कार मडगांव सावन कारवार वाटेन वेगान वताली. चालकाचे गाडयेवेले नियंत्रण सुटले आनी गाडी डिवायडराक आपटली. काणकोण पुलिसांनी पंचनामा केलो. जखमी जाल्ल्यांचेर मडगांव हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसात. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. असोच करून एक्सिडेंट जो आसा आज काणकोण हांगा हायवेचे चाले कडेन आसा. एक गाडी जी आसा ही मडगांवच्यान कारवार वताली. जेन्ना पाटण्या क्रॉसिंगाचेर थंय पावली त्या टायमार खंय तरी ड्रायव्हर आलो जो गाडी चलयतालो तेजो कंट्रोल गेलो आनी तेणें जी स्पीड आसा ह्या स्पिडीक तेणें त्या हेका धक्को दिलो. रोडाचो जो डिवायडर आसा तेका धक्को दिलो आनीक गाडी जी आसा ही सामकी पोरती जाली. हांगा खंय तरी 3 जाण जे आसात ह्या गाडयांत आसली. एक लेडी आसली, एक जाणटे म्हणून त्या भुरग्याचो आजो आनीक आवय आसली आनी त्याच बरोबर ह्या भुरग्याक खूब मार लागले कडेन आसा. हांगा मार लागतरी स्थानीक लोक जे आसात ते थंय पावले. तेणी ह्या भुरग्याक रोखडो काडलो आनीक हॉस्पिटलाक काणकोणच्या हॉस्पिटलाक गेलो. पूण ही जी आवय आनीक जे आजो आसलो हेका खंय तरी काडपाक खूब टायम लागलो कित्याक गाडी मुखार पळयली जाल्यार सामकी हें जावन गेल्ली, चोपोन गेली आनी तांकां ओपन करपाक मेळना जालें. मागीर स्थानीक लोक जे कोण येवन तेणी ह्या हेंकां काडून आज तशें हॉस्पिटलाक व्हेले. सद्याक तांकां काणकोणच्यान मडगांव ऑस्पिशियो हॉस्पिटलांत धाडले कडेन आसा. सद्याक काणकोण पुलिसांनी हेजो पंचनाम केले कडेन आसा आनी फुडलो तपास जो आसा हो काणकोणचो PI जो आसा हो करता. तूं ह्या सकल्ल्या रस्त्यान पाटणे वयतालो, तूं अकस्मात हांगा कसो पावलो? व्हड मोठो आवाज जालो म्हणून कितें जालें? व्हड मोठो आवाज जालो. आवाज जालो. हय मागीर
मागीर हांव वयता उडयलो मागीर पयला तेगे गाडी एक्सिडेंट जाला आमी ट्राय केले दार काडपा दोनी वाटेन जायना जालें खूब जाण येयले दोगांय कोणाच्यान जाय जालें मागीर तेगे आवय म्हणपा लागली भुरग्यां मातशें काडाय म्हूण मागीर भुरग्यां हांवें काण घेवन बसलो मागीर तेतून मागीर जी कर्नाटका गाडी मागीर येयली संपा लागली ताका हॉस्पिटलां व्हरया म्हूण मागीर हांव घेवन गेलो तुका सगळं तूं रक्तान हें जाल्लो सारको भरलो हय तकले भुरग्यां तकले लागला आसा मरे ते बरो आसा बरो आसा न्हू ताका हिंगा अशें मार लागलो मागीर नाकांतल्यान आनी तोंडांतल्यान नाकांतल्यान येयला मागीर तुमी हॉस्पिटलां आयले ताका हॉस्पिटलां आनी बाकीची दोग जाणां आयली आवय आनी तूं तांकां काडून जायना जालें न्हू मागीर तांकां कोणी काडलें तें खबर ना म्हाका हांव तेन्ना पयलीं तुमी भुरग्या हॉस्पिटलांत वयलो भुरग्यां पयलीं हॉस्पिटलां गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. कसिनो आड पणजेकारांनी आवाज काढलो. कसिनो जहाजाच्या मान्यतायेंत अनियमितता आशिल्ल्याचो आरोपय ह्या वेळार जालो. मांडवी न्हंयत उदका येरादारीचो धोको वाडला. 112 मीटर बोटीक पणजे बंदर वाठारांत प्रवेश करपाक मान्यताय दिल्या, हाका लागून खर विरोध चालू आसा. आम्ही सगळे पणजेकर एक जावन ह्या कॅसिनोच्या इशूचेर कितलेशेच म्हयने जाले काम करता आणि हालीं तर तुम्ही पळयला पणजेचे आमदार मिस्टर बाबूश मोन्सेरातान स्वता म्हटले की द कॅसिनोज फील लायक दे कंट्रोल द गव्हर्मेंट आणि ही खरं म्हळ्यार खरी गोष्ट आसा. ह्या कॅसिनोच्या धंद्यान इतली बेकायदेशीरपणां आसा, सो मेनी इलिगॅलिटीज. फाटले थोडे आतां म्हयने आमी सगळे RTIचे इन्फॉर्मेशन काडून रिसर्च करून हाजेर खूब स्टडी करून कितलेशेच आमी असे आयटम्स काडिल्ले आसा विच एक्सपोज हाव द कॅसिनोज आर बींग गिवन अ फ्री हँड ओवर द सिटी ऑफ पणजी अँड ओवर ऑल द आर्म्स ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. There's a huge irregularity detected in the approval granted for this 112-meter vessel to come into the river Mandovi. Now you have to understand this has been approved by the Chief Minister of Goa and he is not the authority to approve this boat, and I'll tell you why. Okay, now the captain of ports and his office had brought in lot of issues regarding navigational safety. They felt that this boat being so long, such a boat had never entered the river before, and they said, the captain of ports said that it may create a navigational hazard due to so many vessel clusters creating a bottleneck at the position requested. He is in charge. If there is a disaster, we catch the captain of port, not we. He is responsible if there's any disaster. But in such a case, this file goes to the Chief Minister and the Chief Minister gives his own opinion, not a technical opinion because no feasibility study was done. This is Chief Minister Pramod Sawant's own opinion, which he has no right to give. गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू.